बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. प्रितीवंत भयणी भावानो, बाग्यो दाखवार मारेचो निश्कलूंक गोड संभवाच्या दोबाजीक परबेच्या निमाण्या दिसा आमचो विशय सोडवणाराचो उलो आयकून बोरवाशाचें परगटणार जावया. मारयेन बापाची येवजण फुडें व्हरूंक आपलें उक्तें मन आनी हयकार दिलो. जोरूय जायत्यो वस्तू तिका समजूंक नात, आपल्याक दिल्लें कार्य तिणें भावार्थान बोरवाशान काळजीदारपणान फुडें व्हेलें. दूख कश्ट आडखळी मदें तिणें आपलो बोरवासो थीर गोट दवरलो आनी मनीसकुलाक सोडवणदार फावो केलो आनी जेजूची पयली शीस जावंक पावली. आमी सुम्याचो ताळो आयकून ताचो मारोग तयार करूंक आनी बोरवाशान पावलां मारूंक आमकां कृपा फावो कर म्हूण मागुया. आयज आमी क्रिस्त येण्याच्या दुसऱ्या आयतारांत आसाव. दर एक सेवा धर्मीक वरोस देवान आमा मनशाचे सोडवणे पासत केल्ल्या वजाबाचो उगडास हाडटा आनी सेवा धर्मान परगट जातलें देवाचें उतर आमचें जिवीत बदलून सोडवणदाराच्या येण्याक पुरतेपणी तयार जावंक उजवाड आनी स्फुर्ती दी म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान देवा लागीं विस्वासान मागुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज ह्या मिसांत आमचो विशय आसा सोडवणदाराचो ताळो आयकुया, बोरवाशाचे परगटणार जावया. आमच्या जिवितान कितेंय सांडल्यार परतून मेळूंक शकता, पूण आमच्या जिवितान बोरवसो सांडलो जाल्यार जिवीत जिवंक खूब अवघड. In our life, my friends, we can lose anything, still we can live our life. But if we lose hope, then life becomes difficult and meaningless. आनी ताका लागून हो बरवसो आख्खे वरोसभर आमी नियाळ्ळा आनीक आमी ह्या उत्सवाच्या शेवटाच्या दिसांनी आसा हो बरवसो जागोवया. आनी ह्या वेळार पिराजिताची रीत आसची ना, पूण ह्या स्तोत्रा गायनांनी आमी आतां करतले. पवित्र सभेचें मागणेचें पुस्तक पान 384, 384, पेज 384 उक्ते करुया सगळी. सगळीं बसुया. पयलें प्रतिगान. तुझे आनी बायले मदें आनी तुजे संस्थी आनी तिचे संस्थी मदें हांव दुस्मान काय घालतलो. उजवी वाटेन सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वाखाणी करात, सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात, आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. उदेंती तावन अस्तमते पर्यान सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. सगल्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पर मळबा ताची मोहिमा सर्वेस्वराच्या देवा सारको कोण आसा आपले सोदरे तो सोडून बसला उंच पडोवंक घालून तो पळयता स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. खालत्यांक तो दुलींतलो उबारता, दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडटा, कुंवरां बरोबर ताका जागो दिता, आपल्या पोरजेच्या कुंवरां मदें ताका बसयता. वांसटे बायलेक भुरग्यां बाळाची आवय करून आपल्या घरान दादोशी करता. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. तुजे आनी बायले मदें आनी तुजे संस्थी आनी तिचे संस्थी मदें हांव दुस्मान काय घालतलो. दुसरें प्रतिकान तारणाच्या आंगोस्त्रांनी सर्वेस्परान म्हाका न्हेसयली, प्रमाणीकपणाच्या शेल्यान ताणें म्हाका गुटलायली. सर्वेस्पराची वर्णनी कर जेरुसलेम, सियोना तुज्या देवाची स्तुती कर, तुज्या दारवट्याचे आंबे ताणें गोट केल्या आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक स्वतंत्र केल्या. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिला समजता आनी पोश्टो दिवन तो तुका धादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाठयता, सुडसुडीत ताचो शब्द पुरगोट जाता. धव्या कापसा वरी तो हिम दाट्टा, गोबरा सारको कोरव्यांचो तो पावस घालता. चोर केल्या उण्या भशेन तो हिमाक पोशिरायता, ताच्या हिमान उदकां जाता आनी बरोबर, पूण ताच्या एका सुत्राक बरोवंक येता देखून तो आपलो वारो सोडटा आनी उदकाच्यो व्हांवतात झरी. जाकोबाक तो आपलें उतर कोळीत करता, जेरुजाल्याक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांत ताणें अशें करूंक ना, आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना. मोहिमा बापाक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. तारणाच्या आंगोस्त्रांनी सर्वेस्परान म्हाका न्हेसयली, प्रमाणीकपणाच्या शेल्यान ताणें म्हाका गुटलायली. तिसऱ्या गिताक आमी गीत करतले हांव F6 गायनाच्या जेल्यार F6 बराबर तिसरें प्रतिगान. नमन मारे कुरपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा. F6. सोंगी आमकां विजय देवाक दिनवास देवाक आर्गां जेजू सोंगी आमकां विजय जेजूचो परमळ आमी सगळे कडेन शिंपडत वता जेजूचो धूप आमी नवें जिवीत दिवंक आसता. जेजूचो परमळ आमी सगळे कडेन शिंपडत वता जेजूचो धूप आमी नवें जिवीत दिवंक लागता. देवाक दिनवास देवाक आर्गां जेजू सोंगी आमकां विजय देवाक दिनवास देवाक आर्गां जेजू सोंगी आमकां विजय. जेजूच्यो चिटी आमी मनशा काळजार बरयलोल्यो देवाच्या पवित्र आत्म्या मनशा काळजार कोसळलोल्यो. जेजूच्यो चिटी आमी मनशा काळजार बरयलोल्यो देवाच्या पवित्र आत्म्या मनशा काळजान कोसळलोल्यो. देवाक दिनवास देवाक आर्गां जेजू सोंगी आमकां विजय देवाक दिनवास देवाक आर्गां जेजू सोंगी आमकां विजय. बराबर तिसरें प्रतिगान. नमन मारये कुरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. सोर्वेस्पोरा देवा, भोवभाग्योंत आंकवार मारीक आमी आज भोक्तीन वंदितांव. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विनवणीन दिसान दीस अदीक कुरपेन भर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं खरो देव तुजे सव्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. इजायस प्रवेद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जेसेच्या मुळाक एक कोंब फुंटलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोमरी उपजतली. ताचेर सर्वेस्पराचो आत्मो देवून येतलो, जाणवायेचो आनी विवेकाचो आत्मो तो, बुद्धीचो आनी पोदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो तो. तो वयल्या वयर पळोवन न्यायनीत करचो ना, लोकांचें आयकून तो फॉर्मोण मारचो ना, पूण प्रमाणीकपणान तो दोळडिऱ्यांक नीत करून दितलो. आमी प्रितुमेच्या ल्हानवीक खालत्या लोकां खातीर फावो तो निर्णय घेतलो. ताचो सोब्द निश्ठूर मनशांक मार घालची बोडी, एक उतर उलोवन तो खोट्या मनशांचो नाश करता. प्रमाणीकपण ताच्या पेंगटाचें आंगलें आनी सोत ताचे कोमरेचो पट्टो. कोलो आनी मेंढरो सांगाता जियेतात आनी बोकुडलो बिबट्या वागाचे कुशीक आड पडूंक फाटीं सोरोना. आनी पाडकुलो आनी शिवाचें पोर बरोबर वेतात आनी एक सुपुल्लो भुरगो तांकां राखता. गाय आनी आस्वेल इश्टागोतीन भोंवतात आनी तांचीं पोरां एकठांय न्हिदतात. आनी शींव बैला भाशेन तोंड खाता. दुदाचें भुरगें सोरपाचे दोलिशीं खेळटा. सुपुल्लें भुरगें फुरशाच्या बिलकांत हात घालता. म्हज्या आख्ख्या पवित्र पर्वतार तीं कांयच वायट करिनात ओ नुकसान दिनात. दर्याक उदकाची भरती येता तशें सर्वेस्पराची ओलकेन सगलो देस भरोन येता. त्या दिसाक जेसेचें पाल सगल्या पोरजांक एक खुणा कशी उबें रावतलें. सगलीं राष्ट्रां ताका सोदूंक येतलीं आनी ताचें घर मोहिमेवंत जातलें. देवाचें उतर हें. देवाचे मोडुंकार. आमचो सोबाब गायन करून जातलो. सोडबोंडार सोडबोंडार सोड सोडबोंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वसतली. सोडवोंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वसतली. सोडवोंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वसतली. देवा राजाक तुजें शाणेपण दी, तुज्या नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. सोबाब सोडवोंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वसतली. ताच्या काळार वसतली प्रमाणीकपण आनी शांती. चंद्रिमाचो सोर शेका शेकती तोखतली. एका दर्यातान दुसऱ्या दर्या पर्यान न्हंयचे देगेर थावन प्रितुमेच्या शिमा पर्यान चलतली ताची राजवण. सोबाब सोडवोंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वसतली. उलो मारतल्या गरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दळडिऱ्याची आनी दुर्बळाची तो दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. सोबाब सोडवोंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वसतली. सगळीं खुला ताका लागून आपूण सदैवी म्हणटली सगळीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटली. जबाब सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपणान शांती वसतली. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमकां धीर बोल आनी बुजवण दितात, ते वरवीं आमचो बरवाचो गोड जावचे खातीर आदीं बरयलेलें आसा तितलें आमकां शिकोवन दिवचे पासत बरयलां. क्रिस्ता जेजूचे देखी परमोने तुमचे मोदें एका मनाची जावन एकाच कालसान आनी एकाच ताल्यान देवाक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक तुमी वाखाणचे खातीर धीर बोल आनी बुजवण दिता तो देव तुमकां कृपा दिवं. म्हणटच देवाक मान मोहिमा दिवचे पासत जशें क्रिस्तान तुमकां मोयपासान लागीं काडल्यात तशेंच तुमी एकामेका थांय मोयपाशी जायात. हांव तुमकां सांगता, प्रजापत्नीक देवान केल्ल्यो भासावण्यो विस्वाशीपणान पाळचे खातीरूच न्हय, बगर ऑन बावडत्यांनी देवाक ताचे काकलुती पासत वाखाणचे खातीर क्रिस्त सुनोत केल्ल्या सुदेवाचो चाकोर जालो. तो पवित्र नांवाचे मोहिमेक गायन करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvespora, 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 soy soy. सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात, ताच्यो वाटो नीत करात आनी आख्खे मनशाकूल देवाचें तारण पळयतले. Soy sorvespora, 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 soy soy. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुझे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोया तुका सोम्या. स्नान दातार जुवांव दिश्टी पडलो आनी जुद्याच्या ओरोण्यान अशें प्रवचन करूंक लागलो, जिवीत बदलात कित्याक सर्गीचें राज लागीं पावलां. ओरोण्यांत एक ताडो असो आड्डता, सर्वेस्पराचो मारूग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात, अशें इजायस प्रवाद्यान सांगून दाखयलोलो तो होच. हो जुवांव उंटीचे लोवीचे आंगावडे न्हेसतालो आनी पेंगटाक चामड्याचो पट्टो बांदतालो आनी तोड आनी रानवटी म्होंव खावन जियेतालो. जेन्ना जेरुजाल्याचो आनी आख्ख्या जुदेयाचो आनी जॉर्दना भोंवतणीचो सगळ्या तालुकांतलो लोक ताका मेळूंक वेतालो आनी आपलीं पातकां सांगून जॉर्दनान ताच्या हातांतलें स्नान घेतालो. पूण जायते फारिसेव आनी सादुसेव स्नान घेवंक येतात तें पळोवन तांणी तांकां म्हणलें, फुरशाची जात तुमी, येवचो आसा तो क्रोध वाटायात म्हूण कोणें तुमकां शिटकायल्यात? पूण तुमचें मन खरेंच बदल्लें जाल्यार ताचीं पुरतीं फळां दाखयात आनी अब्राहम आमचो बापूय अशें तुमचे भितर बेश्टेच मोडी नाकात. तर हांव तुमकां सांगतां, ह्या फातरांची अब्राहमाक सोसोत उत्पन्न करून देवाक तांक आसा. आतां लेगून झाडाच्या मुळाक कुराड घातली आसा. म्हणटच जें जें झाड बरें फळ दिना तें कातरतली आनी उज्यान घालतली. हांव जिवीत बदलपा खातीर तुमकां उदकान स्नान दिता खरें, पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजेवन बडवंत आनी ताच्यो वाणू उखलून हातान धरूंक म्हाका फावना. तोच पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तुमकां स्नान दितलो. ताचें सूप ताच्या हातांत आसा आनी तो आपली मोडणी आसडून नितळ करतलो, आपलो गोंव कोड्यान भरतलो आनी तोंड पालोवना तसल्या उज्यांत लासतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मातशें कोणें एकलें वाचप केलां ताणें एडवेंट रीड पेटोवचो, पयली आनी दुसरी वात. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी माय मारीचे परबेक, इमाकुलाद सायबिणीचे परबेक आमी तयार जाताना हो काय बरो बोरवाशाचे वयर आमकां विशय दवरला आनी आमी जेजूच्या जल्माचे परबेक तयार जाता आनी आयचीं वाचपां आमच्या दोळ्या मुखार बोरवाशाचो निरोप दवरतात. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जिवितान हांव सुरवातीक म्हणटालो कितेंय सांडल्यार जाता, पूण जिवितान बोरवसो सांडल्यार जिवीत फुडें वचूंक खूब कठीण. कांय वर्सां फाटीं केरळाच्या राज्यांत एक फ्लड जाली, बुडटी आयली, तुमी जाणात. आनी अशें सांगता ते घडणींत एक तरणाटो भुरगो जे बुडटी जालेली थंयसर ताच्या घरांत बुडटी येवन सगले ताचे डॉक्युमेंट्स ना जातात, उदकान व्हांवून वेतात. ताची पासपोर्ट, ताचें आधार कार्ड, ताची मार्कशिटां, दुसरे डॉक्युमेंट जे जाय आसलेले सिर्विसे खातीर ते सगले उदकान व्हांवतात. आनी रिपोर्टर जेन्ना रिपोर्टींग करतालो तेन्ना ताचे लागीं विचारता, you have lost all your precious documents in the flood, how do you feel, what do you have to say? तुज्यान बरे सगले डॉक्युमेंट उदकान गेले, तुका कितें भोगता, कितें तुका दिसता? आनी ताणें म्हटलें, I may have lost all the documents, but one thing I did not lose, and that is hope. म्हजे सगले डॉक्युमेंट घडये उदकान गेले आसतले, हय हांव निराशी, हांव दुखी, सगलें म्हजें सांडलें, पूण हांव भावाट बरवसो सांडूंक ना. मोगाच्या बाबा भयणो, आमच्याय जिवितान ही ताचीं उतरां दवरुया. आमच्या जिवितान घडये सगलें घडये सांडत, आमच्या घरांत आमकां दिसत शांती सांडल्या, खुशालकाय सांडल्या, जें भावपण मोग बाराबर येवपाचें तें सगलें सांडून गेलां. आयज त्या भुरग्या भाशेन आमी म्हणुया, सगलें सांडलां जायत पूण भरवंसो आजून सांडूंक ना. आनी पयल्या वाचपान पळयात, मेंढरो आनी कोलो एकाच बाराक रावतात, हें रावूंक शक्य आसा काय? इम्पॉसिबल. शिवाचो पेटो आनी बोकडो एकाच बाराक खेळटात, हें जावंक शकता काय? इम्पॉसिबल. बोकडी आनी बिबटो वाग एका बराबर आसत, हें जावंक शकता काय? Not at all. पूण मोगाच्या बाबा भयणू, भरवंसो हे भाशेन आमी बाराबर रावूंक गरज हे सांगता. आयज भरवंसो आमी घेवन वचूंक जाय. तुज्या जिवितांत तर भरवंसो ना, तुका दिसता सगलें सांडलां, म्हज्या जिवितान घडये जियोवपाची आनी कांयच ना, I have nothing to live for, I have come to the dead end of my life, I have lost everything, I have lost my relationships, I have lost my health, I have lost peace of mind, everything I may have lost. You can get back. But if you have lost hope to live and hope in God, then you have lost everything in life. हें सगलें घडये तुज्या जिवितांत सांडलां आसत तें परतून येवंक शकता, पूण भावाटूच सांडला, भरवंसोचूय सांडला जाल्यार जिवंक खूब अवकड. थोड्या वर्सां फाटल्यान हो रिपोर्टर परतो त्या गांवान वेता आनी ह्या तरणाट्याक भेट्टा आनी पळयता, हो तरणाटो जाचें घर गेलेलें, नवें घर ताणें बांदलां, काजार तो जाला, फामील ताचे लागीं आसा, सिर्वीस आसा. He got everything. Why? Because he had hope in life. He had lost everything, but he did not lose hope. आयज हो संदेश आमी घेवन वचुया. Whatever may happen in your life, तुज्या जिवितान कितेंय जावं, आयज हें मीस सोंपता सोंपता मूड, हांव भरवशाचो मनीस जातलो. जुआंव बातिस्तान संदेश हाडलो, सर्वेस्पराच्यो वाट्यो नीट करात, सगळे मारूक तयार करात. हो भरवंसो ताणें दिलो. आयज हो भरवंसो आमच्याय जिवितांत, जावं भुरगो, जावं तरणाटो, जावं वाडलोलो, आमी जिवया. दुसरे सुवातीर मोगाच्या बाबा भयणू, हो भरवंसो आमीच घेतल्यार जायना, हो भरवंसो आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय. आनी भोव करून आयच्या काळार पेपर उगड, सगळे नेगेटीव, यूट्यूब उगड, मोबायल उगड, कितेंय उगड, सगळे नेगेटीव आमकां आयकूंक येता. असल्या काळार आनी असल्या संदर्भान आमी भरवंसो दिवंक खूब खूब गरजेचें. तुमी जाणात आसतली, थॉमस आल्वा एडिसन, जाणें बल्ब ही बिजली इनवेंट केली, तो आनी ताची टीम हो बल्ब कोत्ताले. जायते म्हयने, वरांच्या वरां तांणी हो बल्ब करूंक आख्खे टिमीक घेवन ताणें मेहनत केली आनी शेवटाक तो बल्ब तयार जालो. आतां तो बल्ब टेस्ट करूंक वयल्या माडयेर तांचे लॅबोरेटरी आसलेली, थंयसर तो घेवन वचूंक जाय आसलो. थॉमस आल्वा एडिसन आपल्या ज्युनियर सायंटिस्ट, जो ज्युनियर आसतलो, ताच्या हातान हो बल्ब दिता आनी ताका तो सांगता, तूं हो बल्ब पयल्या माडयेर व्हर आनी आमी मागीर तो टेस्ट करुया. नवोच ज्युनियर सायंटिस्ट, तो सगलोच भियेता. इतले व्हडले व्हडले मनीस आसतना म्हज्या हातान हो बल्ब दिला. तो जाणा आसलो कितली मेहनत, कितले एफर्ट्स ह्या बल्बान गेल्यात. तो भियेता, कळकळटा. हो बल्ब घेवन शिडयेचेर चडटा आसतना आनी मदेंच पावता आसतना तो भियेता, सकलाक पडटा आनी बल्ब घेवन फुट्टा. थॉमास आल्वा एडिसन आनी दुसरे पळयतात, सगळे बरोबरचे कामदार आसलेले ते बेजार जातात. They get disappointed, फ्युरीड. कित्याक इतली वरां, दीस, म्हयने लागलेले आनी हाच्या हातान दिवन सगलो पिड्ड्यार केलो. आमी जाल्यार कितें करपाचें? कोणें तर रिडींग कितें केलां, हें ताका आनी दिवं नाकात, आनी कोणें चूक केल्या ताका आनी दी नाकात परतून. आमच्याय घरान कितें वयर सकयल जालें, आमी आनी परतून तुका पातयेना. उगडे भुरगो वायट दशेर पावलो, चूक जाली, we don't have trust in him no more. हे भाशेन आमच्या जिवितांत जाता. पूण थॉमस एल्वा एडिसन आनी कितें करता ते परतून, आतां ते जाणा आसलेले कसो तांणी बाल्ब केला, ते परतून एक नवो बाल्ब करतात, परतून तयार करतात. आनी ह्या थॉमस आल्वा एडिसनाचें काडीस पळयात, तो त्याच ज्युनियर सायंटिस्टाक आपयता आनी बाल्ब वयर व्हरूंक लायता. आमी तें करपाचें काय? आमी रिस्क घेवपाची काय? Would we have taken this risk to give that same person who had shattered the bulb? पूण हो थॉमस आल्वा एडिसन ह्या भुरग्याक बाल्ब दिता आनी वता. हो भुरगो वयर दोत्ता आनी आपल्या जिवितान एक कॉन्फिडन्स ताका मेवता आनी एक व्हडलो सायंटिस्ट तो जाता. चितात मोगाच्या बाबा भयणू, हो बाल्ब तर ताका सेकेंड पावटी दिनासलो जाल्यार ताचें कॉन्फिडन्स बरवसो देंवपाचो. आयज आमी कितें कोत्ता काय? आमी चुकलोल्यांक, वयर सकयल जालोल्यांक आमी बरवसो दिता काय? म्हजी उतरां बरवशाची काय? तुज्या घरान तूं बरवसो दिता बाय, तूं बरें कोत्ता, बरें रांदता, बरें तुवें केलां. हांव एक घोव कसो बायलेक बरवसो, बरीं उतरां दिता, हो सदांच कातूर भाजी. एक बायल कशी घोव इतल्या कामाक तावन येता, इतलो वावर कोत्ता, हांव बरवशाची उतरां दिता काय? घोव घरान पावता म्हटल्यार ताका नाका कशें जाता, घर घर सोडपाची परिस्थितीन जाता. एक भुरगीं कशी आवय बापायक हांव बरवाशाची उतरां दिता काय? ओ म्हाका लागून म्हजी आवय बापूय रडटात, जल्मुकूच नासलो जाल्यार बरें अशें म्हणटात. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, विचार, wherever you may be, at home, work place, in your neighbourhood, wherever you may be, are you a person of hope? तुजी उतरां बरवाशाची जाता काय? ओ तूं आसाच म्हणल्यार सगळें पाड, तुज्या तोंडांतल्यान सदांच वायट, नेगेटीव, नेगेटीव, नेगेटीव. हें नेगेटीव उलोवंक सोंपें, वायट उलोवपाक कांयच व्हडलें नाका, पूण बरें उलोवपाक प्रयत्न जाय. Takes efforts to speak positive things. For negativity you don't require any efforts. आनी ताका लागून विचारुया, हो भरवंसो आमी घेवया. कितेंय तुज्या जिवितांत जावं, त्या भुरग्या भशेन मूड हांवें सगलें घडये सांडलां जायत, परवा ना, भरवंसो आजून सांडूंक ना. सगलीं आमी उबी रावया आनी आमचो बावाट व्हडल्यान परगटुया म्हणून सोत मानतान. देवा, सोर पदवीदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत समावलो, आंकवार मरिताय सोलमलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो चडलो, सोर पदवीदार देवा बाबाच्या उसव्यान बसला. तुयता जिव्यान मेल्ल्याची बचुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवितात काथोलीक पवित्र सुबे, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी बापा मुखार घालुया. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. आमच्या पाप सायबान, बिस्म सायबांनी आनी याज्ञिकांनी सेवा धर्माची खोल वळख पोरजेक वांटूंक आनी सेवाधर्माचो फोळ कसो जिविताची नवसरणी जोडूंक आनी बोरवाशान चलूंक तांकां वाट दाखोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. ताच्या काळार वसतली प्रमाणीकपण आनी शांती. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी न्यायनितीन आनी प्रमाणीकपणान आपलो कारभार चलोवंक देवा आनी सगल्या लोकां मदें भाव भयणीपण, एकवट आनी शांती विस्तारूंक पोट तिडकेन वावरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोलडिऱ्यांची आनी दुर्बळांची तो दया कोत्तलो. आमच्या समाजांत जायतो लोक अनितीच्या, जुलूमशायेच्या आनी निराशीपणाच्या भारा खाल चेपलेलो आसा. असल्या भावा भयणी सवें आमच्या काळजा मनाचो मारोग लांब रूंद करूंक आनी तांच्या निर्शेल्ल्या जिवितांत नव्या बोरवाशाचें किर्ण पेटोवंक बापाचें दयाळपण आमकां मागुया. तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. सोडवणदाराच्या येण्याक आमी तयार जाताना आंकवार मारयेन कानांतल्या लग्ना घरांत मुंडली हीं उतरां आमचीं करुया. आमचो आनी जिवितांत निराशी जाल्ल्या भावा भयणीचो भावार्थ, बोरवासो आनी मोग जिवाळ कर म्हूण मागतना आमच्या धर्म प्रांतीक सेवा धर्मीक केंद्रांत वावुरतल्यांचेर आनी तांच्या मोगान केल्ल्या वावराचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. बोमोगाड बापा, हे आमचे भयणीन आमच्या नोवान मागणी उबारल्यान ती स्विकार कर. त्या भायर जायती मागणी आमच्या काळजांत आसात त्योय फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भेटवणे वेळार गान घेवया C23 page 38 C23. Que no le picos vivará, Gatang babae disa, Amcha tanano sirupa, Amcha tanano sirupa, Carlolo nos mucha fora, Ota Osman, Dunya, Morgana, म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मना खाली मोहिमेक आमच्या नाके शुभेच्छा देवाक सोबीसपोर मानून घेवं. दयाळ बापा, कालत्या काळसांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांत कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सोर गरजांनी काकलुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय मानता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवीत बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काडयांनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्ली येवजण पूर्ण केली आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें भासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी दोलबारां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. वेळ भोव पवित्र ह्या वेळार हो उड्डो आनी सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बदलता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कुश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचे विस्तारले ते पयसुबेचो उगडास कोर लेव आमचे बागेवन बापा, फिलिपनेर आमचे गोवडी बापा, सिमिया आमच्या दारी गोवडी बापा, सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रीत मोगान वाडय. पुनोजिवांत पुणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमचे भाव भयणीची काकूत कोर, ताका दिसता गो ते मेल्ल्या मेस्ताक ते पोडजोडीत मुखाम आपण फाव कोर. आमास मेस्ताची दया करून मागता. आंकवा मरिद्याचे मागीर सांगाती बागेवन जुजय जपोती, बागेवन दोत्ता, बागेवन जवास आनी सरी काळी तुका मानवल्या ते सगळे भोगता बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. थंय सांगात ताजे महिमा गांवक आमकां फाव कोर, जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणीन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान त्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक मोडे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबीच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमचो जेजू, आमचो सोमी आमच्या काडसांनी येता, आमच्या जिवितान बरवसो तो वाडयता. शेडीच्या जेवणांत आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता, हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तून हांव, सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन, म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक, हे घडयेक तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवन, संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच, शकना म्हणटच, आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये, म्हज्या काळजान ये, तूं म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून, आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता, हांव तुका वेंगयता. आनी आकोच, आनी आकीच तुका एकवडटा, तुका एकवडटा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं, केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. सगळीं उबी रावया आनीक आमी मारीचें तुस्त स्तुतीगीत गायतले. प्रतिगान पेज 388. प्रतिगान सोर बोलिश्टान म्हजे खातीर बारी केली महा कर्तृत्वां, देखून म्हाका सगळ्यो पिणगा सुभागी पाचारतल्यो. गान घेवया W16 page 272. W16. खाली करून भरतिता उगडास करून ताच्या खेळ भोगाचो आपल्याचे आपल्या चाकणात बाळगिता ताच्या दुबुदा केल्ले भितर विस्वाशी देव सांबाळटा आनी पुता कानांतल्या आदी आतां सदा सदाक मोहिमा बापाक आनी पुता कानांतल्या आदी आतां सदा सदाक म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाटा म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोटा आत्मो सर्वेस्पराक वाकाटा म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोटा. प्रतिगान सोर बोलिश्टा म्हजे खातीर बारी केली महाकर्तृत्वां, देखून म्हाका सगळ्यो पिणगा सुभागी म्हूण पाचारतल्यो. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणान तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुटान वांटो घेवंक संवसारी वस्तूचे जाणवायेन मोल करूंक आनी सोर्गीच्या देण्यांक लोबदूंक आमकां शिकय. आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नावी. आमेन. बसुया. मोगाळ भाव भयणींनो, आमच्या मदें फादर ओनाजीस क्रूज आहा, जो क्रूज the Milagres थंयसर आदारी रेयतोराचो थंयसर काम करता, रेतीर दिवपाचें दुसरो वस्तू करपाचो. आनी आयज आमच्या मदें आयिल्लो आहा तो आनी फाल्यांय आसतलो, दोनी मिसांक तो आसतलो. ताका आमी भाशे उपकार दिता. देवाच्या कृपे लग्नां संस्कार जोडूंक सोदतात कॅल्वीन वेन फेर्नांदीस आंकवार पूत चार्ल्स जेराल्ड फेर्नांदीस आनी शेरोन कार्मेलिता फेर्नांदीस हांचो गान हैदराबाद रावता हैदराबाद साशा क्विनी फेर्नांदीसच्या लागीं आंकवार दु विरियात इपोलितू मेनोन्सा फेर्नांदीस आना रिता आनी सॉरी अनिता रोजालीन फेर्नांदीस हांची गान वास्को दे गामा रावता चिकाली. देवाच्या कृपे लग्नां संस्कार जोडूंक सोदतात ग्रेम सेसील फेर्नांदीस आंकवार पूत जे वेनास फेर्नांदीस आनी मारियानिन्या बेदा फेर्नांदीस हांचो गान मारगांव रावता रातवाडो नावेली आवेलना वियोला कॅट्रय the सोजाचे लागीं आंकवार दू आद्रियान जुलियो जोआंव the Souza आनी एलेना the Souza हांची गान वास्कोची रावता चिकाली. देवाच्या कृपे लग्नां संस्कार जोडूंक सोदतात शॅनल फ्रांसी कार्वायल आंकवार पूत फ्रांसीस कार्वायल आनी रोजिता कार्वायल हांचो गान फार्तोदा रावता चिकाली. अनायदा क्लारिता मास्करेन्याच्या लागीं आंकवार दू सिरील जे मास्करेन्स आनी आग्नेस मास्करेन्यास हांची गान वास्कोची रावता चिकाली. देवाच्या कृपे लग्नां संस्कार जोडूंक सोदतात रेयनल जुलियान दोराद आंकवार पूत पात्रीस जोकीन दोराद आनी रेजिना लुसिंदा दोराद हांचो गान वास्को दे गामा रावता वास्को दे गामा किंबर्ली मारिया नुनीस हिच्या लागीं आंकवार दू फ्रेग्रेनादो आलेक्स नुनीस आनी मारिया हिल्डा फेर्नांदीस हांची गान चिकाली रावता चिकाली. देवाच्या कृपे लग्नां संस्कार जोडूंक सोदतात मेलकम नेल कुलासू आंकवार पूत जोआंव कुलास आनी नातिविदाद कुलास हांचो गान वास्कोचो रावता चिकाली. इस्निजा क्वाद्रूस हिच्या लागीं आंकवार दू बॅरी क्वाद्रूस आनी पेरपेत्वा क्वाद्रूस हांची गान रायची रावता राया. देवाच्या कृपे लग्नां संस्कार जोडूंक सोदतात जिडियन करीन नोरोयण्या आंकवार पूत एस्ली लिओनार्ड कामील नोरोयण्या आनी मारिया फ्रांसिस्का एल्विरा कार्मिना नोरोयण्या हांचो गान कोर्ताली रावता चिकाली. मारिसा लुर्दीस दे आताईदीच्या लागीं आंकवार दू मारियान जोकी जे आफोंस दे आताईदी आनी मारिया दश दोरीस मिनेझीस आताईदी हांची गान साल्वादो दु मुंद आनी रावता साल्वादो दु मुंद. देवाच्या कृपेन लग्नां संस्कार जोडूंक सोदतात इस्लेनी लुकास आंकवार पूत जुझे आंटनी लुकास आनी लुइझिना रोद्रिगीस हांचो गान वास्कोचो रावता चिकाली. जेसिका फेर्नांदीसच्या लागीं आंकवार दू मारियान फेर्नांदीस आनी अंजेलिना फेर्नांदीस हांची गान वास्को दे गामा रावता वास्को दे गामा. देवाच्या कृपेन लग्नां संस्कार जोडूंक सोदता नेसेसिदाद वाज आंकवार पूत फ्रांसीस वाज आनी लुइझिना फेर्नांदीस हांचो गान चिखलेचो रावता चिकाली. स्टेफानी लुकास हिच्या लागीं आंकवार दू लोरेसीन लुकास आनी पेरपेता सुकोरिना आब्रांचीस हांची गान पणजेची रावता चिकाली. देवाच्या कृपे लग्नां संस्कार जोडूंक सोदता जोसुआ जोना the Souza आंकवार पूत एंटनी पॅट्रीक the Souza Rosita पेरपेतो फेर्नांदीस हांचो गान सुकोरचो रावता सार्जा दुबाय. आनिशा फेर्नांदीसच्या लागीं आंकवार दू ग्लोरियो फेर्नांदीस आनी मारिया अनिता डायना हांची गान मुंबयची रावता चिकाली. गेल्ल्या आयताराक कलेक्शन जालां 18,500 रुपया. 14वे क्रिस्तांवांचो तिसरो आयतार त्या दिसाक आमच्या वास्कूक त्या दिसाक क्लब वास्को क्लब आमचो 15 edition of Goa river marathon आहा. हें सुरू जातलें सकाळीं 4 वरांचेर तें 12 पासून दनपारां म्हणटगीर रस्तो बंद आसतलो हांगासरतान कोडताली रस्तो बंद आसतलो. त्या पासत मिसां आयतारा दीस पयलें मीस 7 वरांचेर जातलें आनी मांडावळ करपी सेंट एन समुदाय माटवे सेंट टॉमास समुदाय व्हडलें भाट. दुसरें मीस सांजे 5:15 जातलें 5:15 मांडावळ दोतोनीची भुरगीं करतलीं दोतोन 4:30 वरांचेर सांजे. पवित्र संस्काराक भोजण बुधवारा दिसा सांजेचे 6:30 वरांचेर आनी शुक्रारा दिसा सकाळीं 6:30 वरांचेर. सोनवाराचें मीस जातलें आमचें 6 वरांचें इंग्लीश भाशेन इगोर्जेंत आनी 6:30 वरांचेर दाबोली सांताक्रूज कोपेलान. ऑल्टर सर्वीस मिटींग 5 वरांचेर सोनवारा दीस जातली. फाल्यां मिसां पयलें मीस 6:45 6:45 आनी दुसरें मीस 8:30 वरांचेर. सांजे रातीक तियात्र आहा 7:30 वरांचेर. भिरांत आसा लॉज ना आमचे इगोर्जे लागीं. हँडमेड रोजरी केल्ल्यो आहात फिजिकली चॅलेंज भुरग्यांनी आनीक बूक स्टॉल कॅन्टीन हो पयशे येतात ते हेच भुरग्यांक वेतले जीं भुरगीं फिजिकली बरीं ना तांकां तांचे बऱ्याक वेतले. कोण तरी फेस्ताक फुलां दिवंक सोदतात तांणी कोंफ्रायरीच्या मेंबरांक सांगचें. कोमुनिया इंडिया आमचो चवथो आयतार आदवेंताचो हें कलेक्शन आमचे इंडिये पासत वेतलें. जायते दुर्बळ गांव आहात थंय सोंपेपणां नात तांचे पासत वेतलें. पॅरीश वुमेन सेल पोटलाक म्हण एक्टिविटी करतले 9 तारखेर मंगळारा दीस 4:30 वरांचेर. सगल्यांक आमंत्रण आहा कितें तरी हांव काडचें आनी बराबर हें फेलोशीप जातली. आमचे नाल आहा थिंगपाक फाब्रिकाचे मेंबरांक मेळचें. तशें सांगलां 14 वेर माराथॉन आहा म्हणून चिखलेचो रोड कोर्ताली पाव पासून बंद आसतलो सकाळीं 4 ते दनपार 12 पासून. पोलियो हें इंजेसांव भयणांत बांदू 14 वेर जातलें जी भुरगीं 5 वर्सां पासून जाल्यार तांचे पासत. पोलियोचो बूट आहा लागीं थंयसर मेळटलें. ताका डेली फ्लॅश आनी जिवित प्रकाश आहा तांणी नांवां आमच्या साकिस्तां लागीं दिवचीं. आमी क्रिसमस ट्री पळयता थंयसर ताजे टॅग आहात टॅग आहात भारताचे टॅग ते भयणान बांदू भारतान तो एक टॅग काडलो म्हणटकच तुका कितें तरी एक आहा हें तुका पडलां तें हाडून इगोर्जेन दिवचें तें दुबड्यां पासत. आमचे भुरगे युवताचे भुरगे जेन्ना हे गोरज्यो तांकां भेट करतले तेन्ना हें तांकां वांट्टले. कोणाक दिसता भारताच्या मनशांक हो टॅग काडचो म्हणून आनी व्हरचो म्हणून पळयात कितें पडलां तें तुमकां आनी तें पडलां तें हाडून दिवचें भयणान बांद. फ्रांसिस्कान थर्ड ऑर्डर मिटींग जातली 10 तारखेर बुधवारा दीस 4 वरांचेर इगोर्ज आमचे इगोर्जेन. समुदायाचें मिटींग आयतारा दीस सांत फ्रांसिस समुदाय 1 इग्रेजे 1 आनी 2 गिलबर्ट the वाज हाच्या घरांत 5 वरांचेर. तेच भाशेन सेंट ट्रिजा कोलकाता देवसा घरांत सांतान परेरा हाच्या घरांत 5:30 वरांचेर. स्पेशल मीस आहा शुक्रारा दीस 8 वरांचेर राहुल कार्दोजाचे पासत पयल्या वर्साचें. एक बरें देखणारान 10,000 दिल्यात एक बरें देखणारान 2,500 समारिटान फंडाक दिल्ले आहात. एंटनी सानी डायस पूत फ्रांसीस डायस आनी इजाबेल डायस हांचो चिखलेचो काजो जाता साब्रिना जोकी फेर्नांदीसच्या लागीं. ही दू जाण आसा जॅकी जॅकी सांतान जॉन फेर्नांदीस आनीक वास्कोचो 11 जातलें हें काजार. वेलरॉय रोद्रिगीस पूत रॉक रोद्रिगीस आनी जुलियन रोद्रिगीस तांचो चिखलेचो काज जाता आलिशा रीज रोद्रिगीसच्या लागीं. दू आंतोन जोकी रोद्रिगीस आनी फातिमा रोद्रिगीस गान माळ्यालेची हें काजार जातलें 12 डिसेंबराच्या 2025. उबी रावया. सर्विसपूर तुमची सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर ह्या गांवचेर आशिर्वाद घालूं. भावार्थ ना सांडूंक, भावार्थान जिवंक, बरवाशान जिवंक वचून यात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. गान घेवया T20 page 212 T20. Amen.